मंदिरां तोडलेली आसा ती तितून परत पुनर्निर्माण करतले म्हणून हे विजयादुर्गा हे तितूंतलो एक भाग आसा आनी त्या मागीर एकमेव मंदिर शिल्लक आसा ते तुमकां दिसता ना काय ते केन्ना करतले तुमी आनी त्याच्या ऐवजी तुमी हांगासर फेश घडोवन दिवपाक मदत करतात. कोण सांगता की आम्ही पोर्तुगीजांनी उद्ध्वस्त केली देवस्थानां जी आसा ते परत मंदिर बांधतले अशें म्हणटा. प्रोटेस्ट करपाक येयल्या आर्किओलॉजी सायटाचेर जे इल्लीगल विजिबल पंडाल कन्स्ट्रक्शन विथ क्रेन हे दिसता तेजेर पोलीस एक्शन घेना. अकॉर्डिंग टू रूल अलाउडूच ना थंयसर 100 मिटरच्या आजूबाजू सुद्धा अलाउड ना कितें बांदपाक. पूण हे आर्किओलॉजी सायटाच्या भितर हेंच्यांनी येदो व्हडलो पंडाल विथ द क्रेन आनी एवरीथींग तेंच्यांनी उबो केला आनी पोलिसांनी दोळे बंद केल्ले आसा काय. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. आणि किती डिमांड तुमचे? एक म्हणजे पोर्तुगीजांनी उद्ध्वस्त केल्लें विजयादुर्गाचें देवूळ जें आसा ताजी जागा फ्रंटिस्पीस ही वारसास्थळ म्हणून गव्हर्मेंटान पुरातत्व खात्यान रिजर्व हें केलें नोटिफाय करून दवरलें. तर त्याच जागेन आतां जबरदस्तीन एक 5 किलोमिटरचे हालयल्लें फेस्त चर्च करपाक फुडें सरलें आनी त्याच जागेचेर म्हणजे जें वारसास्थळ आसा थंय खरें म्हणजे इंटरफियर करपाक जायना. पण त्या ठिकाणी वॉकिंग पिलग्रिमेज हे मार्चान घेवप अशें गेली 4-5 वर्सां चर्चीन चालू केलां वहिवाट करपा खातीर आनी गेली 11 वर्सां चर्चीन इल्लीगल कारवायो करपाक त्या फ्रंटिस्पीसान सुरू केल्या. त्या फ्रंटिस्पीस जें आसा तें विजयादुर्गा देवस्थानचें हाजो एक भाग अशें आसा आनी आतां दुर्दैवान तिणें बोर्ड जो लायला थंय नवो पुरातत्व खात्यान हो पूर्णपणे डिस्टॉर्शन ऑफ हिस्ट्री आसा. म्हणजे आनी ताणें अशें केलां की चर्च हो शब्द थंय नाशिल्लोच फ्रंटिस्पीस ऑफ सांकवाळ अशेंच आशिल्लें. आतां तांच्यांनी बोर्ड जो लायला तो फ्रंटिस्पीस ऑफ सांकवाळ चर्च. सांकवाळ चर्च थंय आसा अशें सिद्ध करूंक सोदतात ते खोटी हिस्ट्री तयार केल्या ताणें. तें देवूळ जें कशें मोडलें तें देवूळ वयल्यान वीज आयली आनी पडली ताजेर आनी तें नश्ट जालें म्हणजे फातर सिमेंट बिमेंट सगळें तातूंतल्यान कशें भस्मसात जातलें ताचो पाया तरी उरपाक जाय आशिल्लो. थंय पोर्तुगीज देवूळ चर्च बांदूंक शकले ना अशी एकमेव जागा हिंदूची सोडपाक हांगाचो हिंदू समाज तयार ना. आमी आंदोलन करतले हाजे खातीर राज्यव्यापी आनी प्रसंगी आमी देशभराचेर सुद्दां पातळीचेर सुद्दां हो विशय व्हरपाची आमी तयारी दवरल्या. आमकां हाजो हो जातीय सलोख्याचो प्रस्नूच न्ही. हो हिंदू धर्माक जें कितें डिजर्वींग आशिल्लें आमच्या सगळे देवळां पाडून तुमी चर्ची बांदल्यो आनी हिंदू समाज वगी आसा पेशंटली. आज जर ही एकूच जागा जर उरलेली आसा हिंदूच्या दृश्टींतल्यान ज्या ठिकाणी देवूळ पाडलें आनी चर्च बांदूंक ना जाल्यार ती जागा आमी सोडपाक तयार ना कशेंच सोडचें ना. तो एक अल्टिमेट इशारो सरकाराच्या पुरातत्व खात्याक आनी चर्च संस्थेक दिवपा खातीर म्हणून ही प्रेस कॉन्फरन्स आशिल्ली. सो सेंट जोसेफ फेस्त जावपाचें तें तुमी जावपाक दितले थंय आतां? ना फेस्तान आमी लोकशाही मार्गानूच वतले एज फार एज पॉसिबल. त्यामुळे आमी हें आडोवपाचें पुरातत्व खात्याक पयशे दितात आमी जनता गव्हर्मेंटाक पोसतात आमी तांचें काम हें तांच्यांनी करपाक जाय. कायदो भंग करतात ते आनी फेस्त घेतात. आमी थांबोवचें ना हें सरकारान थांबोवपाक. तर काल आमी पळयलां की हिंदू आघाडीचे डिमांड करताले की आमकां ही पुजा करपाक जाय. तुमकां कितें दिसता? ना पुजा करचें म्हणजे देवूळ बांदचेंच पडटलें न्ही थंय. ताज्या पयलीं जे हिंदू पुजा करपाक थंय आयिल्ले आतां पर्यंत प्रत्येक वर्सा येतात तांकां अटक करून दनपारां जेवण दिनासतना वास्को पुलीस स्टेशनान दवरलें तांकां. हो ट्रिटमेंट हिंदूंक तांच्यांनी दिलो ह्या गव्हर्मेंटान. हें गेले 11 वर्सां चालू आसा. भारतीय जनता पार्टीच्या गव्हर्मेंटान हें सगळें सुरू जालां चर्चीक सपोर्ट करप. हालीं ह्या दिसान चर्चील एक सांगता की 80% ऑफ द डेव्हलपमेंट ऑफ गोंयचें जें डेव्हलपमेंट जालां तें पोर्चुगीज खातीर जालां. तुमकां अशें दिसता कितें? तें जगाचेर ताज्या खातीर पोपान वेगळे हांचेर जे अत्याचार केले ताज्या बद्दल पोपान क्षमा मागल्या. गोंयकारांची क्षमा मागूंक ना. चर्चील आंधळो आसपाक जाय कुड्डो आसपाक जाय आनी पोर्तुगीज धार्जिणो आसपाक जाय. नाजाल्यार कोणूच मनीस
पोर्तुगीजांनी डेव्हलपमेंट केलो. आतां डेव्हलपमेंट जो जाला आमी स्वतंत्र जाल्या नंतर हो नेत्रदीपक आसा. करप्शन आसा आनी कितें आसा, भ्रश्टाचार आसा. इन्स्पायर्ड ऑफ दॅट जे सगळे शाळा आसात, रस्ते आसात, बाकीचे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसात, हें आसा. हें चर्चिलाचें जें आसा हें सगळ्यांनी जोक म्हणून उडयलां.